आज ऑगस्टाची 5 तारीख हांव गोवळ कुटुंबी वाड्यांसान हो सेकंड टाइम व्हिडिओ रिकॉर्ड करता की फर्स्ट टाइम आमगेले बाब दुमिंगो मिनेजीस हाच्या पाडकांचेर लेपर्डान अटॅक केल्लो आनी आयज बेंजू क्लेमेंट हाच्या पाडकाचेर अटॅक जाला. सो बेंजू बाब तूं कितको कळटें? हांव सकाळी गोठ्यान आयलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें तें पाडूक ना म्हणून सायडीक चोयल्यार आमगे पाडका हान दवरलो आहा. लास्ट टाइम आमी फॉरेस्टाक आनी डॉक्टर येवन चॅक करून गेल्ले. फॉरेस्टान सांगलें आपूण एक्शन घेतो म्हूण. 17 तारखेर जुलयाच्या 17 तारखेर हो इन्सिडेंट जाल्लो पूण अजुनूय आमकां कांय एक्शन दिसोना. पूण आतां आमी आमच्या सरपंचाक विचारया कित्याक लास्ट टाइम तेणी बीन एक लेटरूय केल्लें. विन्संट बाब, हो तुमच्या गांवांत सेकंड इन्सिडेंट. तुवें कितें एक्शन घेयलां आनी तूं कितें सांगपा जाय? सांगपा म्हणल्यार हांव व्हडले म्हणजे सरपंच असो वॉर्ड मेंबर हांव. लास्ट टायम आमचो एक डोमिंग मिनिस्टर ताची गोरवांक 3 जाण गोरवां हाडली आनी हांवें एक फॉरेस्टाक कंप्लेन दिल्ली आनी तशें डॉक्टराकूय आपूण तांची तपासणी केल्ली पूण फॉरेस्टान कांय एक्शन घेवंकूच ना आमचें. पूण आयज हांवें फॉरेस्टाक आपयलां, आपूण येवन गेलो फॉरेस्टर आनी ताणें सांगलां आपूण आयज एक्शन घेता म्हणून. आनी सपोज तर एक्शन घेयना जाल्यार आमकां थ्रू तो MLA सांगून आमचो मुखार आनी बरो एक फावोर मागचो पडटलो फॉरेस्ट एक्शन घेयना. Like, subscribe, and get notified.